बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोग सुप्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज फेब्रुवारी महिन्याची 14 तारीख दीस सोनवार आणि सध्याकाळचो 5वो हप्तो. आज आमी सा सिरिल एक मोटवाशी आणि सा मेथोडियस एक धर्माध्यक्ष हांचे स्मरण करता. सांगताच आज फेब्रुवारीची 14 तारीख मोग करणारांचो दीस, व्हॅलेंटायन्स डे. तर आता हांगासर आमी वांजलाचेर नियाळ करया. इंग्लिशांत आयच्या पयल्या वाचपाचेर नियाळ केला. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 8 वळी 1 तावन 10 पर्यंत. त्या दिसांनी आनी एक संदर्भार वोडेक लोकां जमो एकठांय जालो आनी तांकां खावंक कांय ना जालें. तेदवा आपल्या शिसांक सरशी आपोवन जेजून तांचे लागीं म्हळें, ह्या लोकांचे म्हाका सुरसुरे भोगतात. फाटल्या 3 दिसांतावन म्हजे सांगाता ती रावल्यांत आनी खावंक जेवंक तांचे लागीं कांय ना. आनी आतां हांव तांकां उपाशी घरा धाडीन जाल्यार वेताना वाटेर ती थंग जातात. तांचे मदलीं थोडीं पयस तावन आयल्यान. ताका शिसांनी जाप दिली, हांगा हे एकसुरे सुवातेर तांकां उंड्यांनी दादोशी करूंक कोणाक साध्य जायत? तुमचे लागीं कितले उंडे आसात? विचारी जेजू. 7 म्हणून तांणी जाप दिली. तितल्यार लोकांक धरणीर बसोवन ताणें फरमायलें. उपरांत ते 7 उंडे घेवन ताणें अर्गां दिवन मोडले आनी तांकां वांटूंक आपल्या शिसा लागीं दिले. शिसांनी ते लोकांक वाडले. थोड्यो ल्हान मासल्योय ताचे लागीं आसल्यो. तांचेर ताणें आशिर्वाद घाल्या उपरांत त्योय लोकांक वाडूंक सांगले. तीं सगळीं जेवलीं आनी दादोशी जालीं. खावन उरिल्ले कुडके आरावन काडटना 7 दालयो भरल्यो. जेवल्लो लोक सोडून 4000 जायत. उपरांत तांकां ताणें घरा धाडलीं आनी तो आपल्या शिसा सांगाता माचव्यार सोडून दलमनोता गांवाक पयन धरून गेलो. देवाचें उतर हें वाक्कण्णी तुका क्रिस्ता. पौलने बडिनो, आयचो वांचेल एक बारीच बुजवणेच्या आनी दयाळायेच्या वळी सांगाता सुरू जाता. ह्या लोकांचे म्हाका सुरसुरे भोगतात. आय हॅव कंपॅशन ऑन द क्राऊड. जेजू खंयचेय एक आजाप करच्या पयलें हांगासर आज उंडो 5000 लोकांक वाडूंक दिवच्या पयलें लोकांची भूक थांबोवच्या पयलें आपणाचें काळीज कितें म्हणून तो लोकांक उगडापे करता. ताचें काळीज कनवळेन भरलेलें. अ हार्ट फुल ऑफ कंपॅशन. दयाळेन भरलेलें काळीज. सो आयचो वांजेल केवळ उंड्या विशयेंत मात्र न्ही, देवाच्या काळजे विशयेंत, देवाचेर दवरीत जाल्ल्या विश्वासा विशयेंत आनी देवाच्या मोगा विशयेंत. द गॉस्पेल इज अबाउट गॉड्स केअर, गॉड्स ट्रस्ट अँड गॉड्स लव. आनी इल्लें गुंडायेन आमी नियाळ करूंक प्रयत्न करया. जेजू म्हणटा, ते म्हजे सांगाता फाटल्या 3 दिसांतावन रावल्यात. फाटल्या 3 दिसांतावन ते म्हजे सांगाता रावल्यात. दे हॅव बीन विथ मी 3 days अँड हॅव नथिंग टू ईट. आनी खावंक जेवंक तांचे लागीं कांय ना. पळय मुखार भोवन बरी न्हू. लोकांनी कंप्लेंट करूं ना, तांणी प्रतिभटन करूं ना, तांणी डिमांड करूं ना. उडास आसा की तुमकां पोरण्या तेस्तामेंतांत इस्रायलाच्या लोकांनी आपणाक खावंक ना, आपणाक पियोंक ना म्हूण कंप्लेंट केल्लें.
आनी मात्र न्ही आपणाक बरें बरें खाणा आमकां इजिप्तान तें मेळटालें हें मेळटालें हांगा कालें सुको उंडो खावंक तुवें हाडलाय. पूण हांगासर पळया लोकांनी कांय कंप्लेंट करूं ना, प्रतिभटन करूं ना, डिमांड करूं ना, जाल्यारय जेजूक कळ्ळें, जेजून नोटीस केलें. ताणें तांची बूक पळयली, तांची अस्कतकाय पळयली, ते थकरले तें ताणें पळयलें. भोवन न्ही भयणीनो, हो जावन आसा आमचो देव. जें कितें हेरांनी पळोवंक ना तें आमचो देव पळयता. हेरांनी कितें दोळे धांपून वा पळोवनय पळयनातलें बरें केलां तें जेजू हांगासर पळयता. आमचे सायलेंट वारीस जावंक पुरो, आमची लिपयिल्लीं दुकां जावंक पुरो, आमचे आर्थीक समस्या जावंक पुरो, आमचे कुटुंबाचें वजें जावंक पुरो, आमचें एकसूरपण जावंक पुरो, जेजून सक्कड पळयलां. किर्तनगार 145 ओळ 8 थंयसर म्हणटा, द लॉर्ड इज ग्रेशियस अँड मर्सिफुल. आमचो देव कनवाळो आनी दयाळ. वय हेब्रेवकारांक बरयल्ल्या पत्राचो बरयणार म्हणटा, वी डू नॉट हॅव अ हाय प्रीस्ट हू इज अनेबल टू सिंपथायज. आमचो देव वा आमचो श्रेश्ठ याजक आमचे गतींत एक जाला म्हणटना ताका आमचे कश्ट कितें, आमचे समस्या कितें तें सक्कड ताका कळीत आसा. भोवन न्ही भयणीनो, जेजू खंयसरगी पयस आसोनय बघा रे, आमच्या कश्टांत, आमच्या दुखांत, आमच्या सुखांत एक जावचो. आमी उलोवच्या पयलें ताका कळीत आसा, आमी विचारचे पयलें ताका तें समजता. पूण जायतो फावटी आज लोक चिंता की देवाक आमचे विशयेन कांय पडून वचोंक ना, आमची देवाक विसर पडल्या. पूण वांजेल म्हणटा ना, तो पळयता, ताका आमचेर हुस्को आसा आनी तो सदांच आमकां लागीं आसा. आतां शिसांची जाप पळया, शिसांची जाप. हांगा हे एकसुरे सुवातेर तांकां उंड्यांनी दादोशी करूंक कोणाक साध्य जायत? वा आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार इतल्या लोकांक हांगासर कशें वाडचें? हाऊ कॅन वन फीड दीज पीपल हियर? तांणी तांची परिस्थिती पळयली आनी प्रॅक्टिकल जावन ते चिंते आसात. वय गी वय कितें म्हळ्यार पळया, जे उरलो लोक सोडून 4000 जायत. 4000 हें दादल्या विशयान सांगलां, बायलो कितल्यो आसल्यो? आमच्या रेतीरेक, आमच्या मिसांक आराधनाकांनी आसचें कोणें? कोणें? स्त्रियांनी. दादल्यांच्या डबल 3 आसतात आनी स्त्री येतना वगेत येता ते. पयलींच्या काळार तांकां भुरगीं जायतीं आसलीं, सो स्त्री येतना तांच्यो भुरग्यो येतात आनी एकले दोगां न्ही. सो इमॅजीन करीत आमी, चिंतून पळयत कितलो लोक थंयसर आसलो. आनी त्या देखून तांचे चिंता आपूण तांचे राजांव सारकें, इतल्या लोकांक आमी कशें वाडचें? हांगासर अंगडी नात, आमचे लागीं पयशे नात, आमचे लागीं संपन्मूळां नात, परिहार ना. सो मनशाच्या दोळ्यांतल्यान, मनशाच्या दृश्टेंतल्यान, मनशाच्या राजवतान पळयतना हें एक असाध्य काम आमच्यान जावंकूच जावचें ना. जेजू कितें म्हणटा? तुमचे लागीं कितले उंडे आसात? हाऊ मेनी लोव्स डू यू हॅव? जेजू विचारिना गे तुमचे लागीं कितलें उणें आसा, हाऊ मच डू यू लॅक? बदलाक जेजू विचारता तुमचे लागीं कितलें आसा, तुमचे लागीं कितले उंडे आसात? वॉट डू यू हॅव? ते म्हणाले 7 उंडे आनी थोड्यो मासली, इल्लेशें. आनी तें तांणी जेजूक दिलें. भोवन आनी भयणीनो, देव आज आमचे लागीं कितें ना तें विचारिना, बदलाक आमचे लागीं कितें आसा तें तो विचारता.
आमचो भावार्थ इल्लो जावंक पुरो, आमचे प्रयत्न इल्ले जावंक पुरो, आमचे मागणें इल्लें अस्कत जावंक पुरो, आमचे लागीं वडू जैत सकत ना जावंक पुरो, इल्लीशी सकत आसा जावंक पुरो. ती देवाक दिया, जेजूक दिया. पावलो कोरिंथीयांक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत म्हणटा, माय ग्रेस इज सफिशियंट फॉर यू. म्हजी कृपाच तुका पुरो. भोवन आनी भयणीनो, केन्ना आपणा लागीं आसलें इल्लें आमी देवाच्या हातांत दवरता, देव जेजू तें मल्टिप्लाय करता, तें चड करता. वय हांव तालेंतवंत ना, म्हाका इस्कॉल गोत्त ना, म्हाका शिकप ना, हांव ग्रेस्त न्ही, हांव घटमूट ना म्हणून जायत्यांनी सांगचें आसा. पूण देव म्हणटा, तुजे लागीं कितें आसा तें म्हाका दी, उरलें हांव पळयतां. आतां जेजून कितें केलें पळया. ते 7 उंडे घेवन ताणें पयलें घेतले, ताणें अर्गां दिवन मोडले आनी तांकां वांटूंक आपल्या शिसांक दिलें. ही टूक, ही ब्लेस्ड, ही ब्रोक एंड ही गेव. ताणें घेतलें, ताणें आशिर्वाद घालो, ताणें मोडलें आनी ताणें दिलें. पवित्र येवकरिस्तांत कितें घडटा? अशेंच घडटा. ओके, सो हें आजाप आमकां पवित्र येवकरिस्ताक तयार करता. जेजू म्हणटा जोआंच्या वांजेलांत, हांव जावन आसा जिविताचो उंडो वा जिवो उंडो. आय एम द ब्रेड ऑफ लायफ. ह्या लोकांक कुडीची बूक थांबली न्ही, पूण जेजू तांकां आत्मीक रितीन थांबोवंक आशेता. भोवन आनी भयणीनो, आज जायतीं जाणां फुल्ल आसात, पूण तितल्याच मापान तीं खाली आसात. मेनी टुडे आर फुल बट एम्प्टी. काण दरबस्त आसा, पयशेय कितलेय आसात, मनोरंजनय आसा, पूण कितें जालां? शांती ना जाल्या, संतोष ना जाला, जिविताक एक अर्थ ना जाला आनी देव तांच्या जिवितांत नपयस जाला. भोवन आनी भयणीनो, उडास दवरया, जेजून मात्र आमच्या काळजाक, आमच्या आत्म्याक शांती समाधान दिव्येत. आगोस्तीन म्हणटा, आवर हार्ट्स आर रेस्टलेस अंटील दे रेस्ट इन यू. आमची काळजां तुजे खातीर रसल्यान देवा, आनी तुजे लागीं पावता म्हणसर ताका शांती ना. पवित्र सभेची दोतोन कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च सांगता, द युकरिस्ट इज द सोर्स अँड समिट ऑफ क्रिश्चन लायफ. पवित्र युकरिस्त क्रिस्ती जिविताचे मूळ वा उगम आनी शिखर. जर आमी युकरिस्त निग्लेक्ट करता, आमी भितरल्यान बुकेरले आसतले. वय आतां कितें जालें? ती सगळीं जेवलीं आनी दादोशी जालीं. खावन उरले कुडके आरावन काडटना 7 दालयो भरल्यो. सगळ्यांनी खावन जेवून जाल्ले उपरांत 7 दालयो उरल्यो. पळया, देव हांगासर कंजूस न्ही, बदलाक तो उदार. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत साव पावल म्हणटा, गॉड कॅन डू इमेजरेबली मोर दॅन वी आस्क. आमी विचारलेल्या जागी चिंतूंक जायना तितल्या मापान देव आमकां दिवंक शकता, केन्ना आमी ताचेर विश्वास दवरलेल्या वेळार. आमकां गरजेचें कितें आसा ताच्या की चड तो दिता. सो फस्ट कितें गरजेचें? आमी देवाचेर विश्वास दवरचें. भोवन आनी भयणीनो, आज जायतीं कुटुंबां कश्टांती आसा. आर्थीक परिस्थितीक लागून, पिडेक लागून, भुरग्यांच्या फुडाराक लागून आनी काजर जिविताच्या स्ट्रेसाक लागून तुमचे ते 7 उंडे जेजू लागीं हाडा. सांगाता मागणें करा, सांगाता ताचेर भरवोसा, सांगाता ताचेर विश्वास दवरा. भोवन आनी भयणीनो, आज आमी एका संवसारांत जियेते आसा आनी ह्या संवसाराक कितलें आसल्यारय पावना. ताका आमी
स्केर्सिटी मेंटॅलिटी म्हणतो आम्ही. तेही पावना, हेही पावना, तें साध्य ना, हें साध्य ना. पूण मुखार भोवन आनी भयणीनो, देवा थंय सक्कड आसा. केन्ना समाज देवाक विसरता तेन्ना आबलेस चडता. केन्ना देव समाजाचो व्यक्तीचें केंद्र जाता तेन्ना थंयसर आपापींच एकामेका वांडचें बरेचशे गूण आमकां पळोवंक मेळटात. जायती आमी आत्मीक रितीन टायर्ड जाल्या. आमी मागलां, आमी राखलां, आमी कश्ट काडल्यात. जेजू म्हणटा भुकेन वचनाका, म्हजें सांगता राव आनी कडी जावन हांव तुका सत्यवंत करता. आज आमी सा सिरिल आनी सा मेथोडियस ह्या दोगां सांताचें स्मरण करता. ते आपणाचो गांव लोक सांडून पोरक्या गांवाक गेले. थंयसर तांकां जायतो विरोध अनुभव करूंक मेळ्ळो. तांचे लागीं आसलें संपन्नमुळां बारीच उणी, पूण देवाचेर तांणी भरवोसो दवरलो. आपणा लागीं कितें आसलें ते 7 उंडे तांणी देवाक दिले. तांचे लागीं भाशेचें देणें आसलें तें तांणी देवाक दिलें. तांचे लागीं इल्लो भावार्थ आसलो तो तांणी देवाक दिलो. तांचे लागीं धैर्य आसलें तें तांणी जेजूक दिलें. आनी आतां जेजून कितें केलें तें मल्टिप्लाय केलें, तें चड जायचें केलें. भंय मुखार भोवन आनी भयणीनो, जें कितें आमचें जिवीत आसा तें देवाक आमी दिलें जाल्यार तो तशेंच दवरिना, बदलाक तें दोडतें तिदोडें करून बदलिता. आज व्हॅलेंटायन्स डे. संवसार म्हणटा लव इज रोमॅन्स, लव इज फिलींग, लव इज अट्रॅक्शन. पूण जेजू म्हणटा मोग जावन आसा दयाळाय, मोग जावन आसा सॅक्रिफीस, मोग जावन आसा वांटून घेवचें, मोग जावन आसा दिवचो. ताणें सांगूंक ना की हांव तुजो मोग करता, आय लव यू म्हूण. बदलाक ताणें तांकां खावंक दिलें, जेवंक दिलें. नीज मोग आनी एकल्याक संतोश हाडटा, आनी एकल्याची सेवा करता, आनी एकल्याक आपणा लागीं आसलें दिता. जर तूं कोणाचोय मोग करताय जाल्यार पयलें ताका वा तिका जेजू थंय येवंक कुमक कर. कित्याक म्हळ्यार जेजू मात्र एका मनशाच्या काळजाक तृप्ती संतोश दिवंक शकता. उडास दवरया. भोवन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन आमी पळयत आसतना किर्तनाचो श्लोक आसा, तुजे पोरजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तूं म्हजोय उगडास कर. खंडी जावन देवाची परजा म्हळ्यार कोण? आमी सकडा. सो खंडी जावन ताचे परजेची ताणें मोग करचो म्हळ्यार आमचो हर एकल्याचो ताणें मोग करचो. आनी तो कसल्या रितीन मोग करता म्हणून आमी अपुरबायेन आयच्या नियाळांत समजून घेतलें. आमचो मोग करचो, आमचे वयर काळजी दाखोवचो आनी आमचे विशयेन ताका पडोवन गेला. तर हें किर्तन ह्या बोगनांनी बरोवन आमी सांगता मागया. श्लोक. तुजे परजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तूं म्हजोय उगडास कर. तुजे परजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तूं म्हजोय उगडास कर. आमच्या पुर्वजां परी आमी गुन्यांवकारी जाल्यां, आमी खोटेपण आदारलें, आमी अपराधी जाल्यां. आमच्या पुर्वजांनी इजिप्तांत आसतना तुज्या विजमिताची पर्वा केली ना. तुजे परजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तूं म्हजोय उगडास कर. होरेब दोंगरार तांणी एक वासरूं पेटलें, कडेयलेल्या लोहाच्या बोंब्याक तीं सरपडलीं. महिमेच्या देवाक तांणी सांडलो, तण कातल्या त्या पाड्याक तांणी पोटलून धरलो. तुजे परजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तूं म्हजोय उगडास कर. इजिप्तांत महत्कार्यां, हामाच्या देशांत अद्भुतां, तांबड्या दर्या लागसार अजापा केल्ल्या देवाक, आपल्या तारोकाक तीं विसरलीं. तुजे परजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तूं म्हजोय उगडास कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन.
कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार मठवर्षांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडे येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडे येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आमा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतले वायटा विघ्नांतले तुवें राखलाय देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो.
तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. बोन आणि बडिनो, आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास करता. प्रत्येक जावन फादर जॉयसन सल्डाना कर्मिलेत, अर्चना रामचंद्रन बेंगलोर टाउन, सिप्रियन रेबेल्लो कुलशेखर मंगलोर टाउन, सिरिल क्रास्ता वामंजूर मंगलोर टाउन, जेम्स डिसोजा वालेन्शिया मंगलोर टाउन, लूसी वल्लादो कुमटा टाउन, रूबी मर्लिन पिंटो विजय मंगलोर टाउन, सोनिया जुलियट पिंटो सारीपडला बॅरिन टाउन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता शालिनी आनी लिगरी कोरेया निड्डोडी आतां अबुधाबी टाउन, जॉयविन मार्ता आनी दीक्षा लोबो बेंगलोर टाउन, क्लाइव जॉर्ज फर्नांडीस आनी कॅरल फ्लॉयड फर्नांडीस दुबय टाउन काजार असो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. त्या सांगता देवदीन ट्रिजा डिसोजा उडपी हिका सर्वीस पर देव सस्नीक विशय फावो कोनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. उडास दवरा. फाल्यां तावन येवच्या ब्रेस्तार म्हणसर कार्मेल प्रेरण ऑडियो हांव धाडचो ना. बायबल उक्तो करा. त्या दिसाची वाचपा वाचा आनी तुमचे इतल्याक नियाळ करूंक प्रयत्न करा. आनी आतां देव बरें करूं. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मिलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229.